नगरगांव श्रवण बर्वेच्या खून प्रकरणात पयली अटक. दुबावीत वासुदेव वझरेकाराक अटक. खंयच्याय खिणाक आनी दोगांक अटक जावं येता. पुलीस सूत्रां म्हणटात चवकशेक नेट. पेडण्या खाजण्या अल्पवयीन चलयेक पिडपाचे केशींत समीर कोरगांवकाराक अटक. भेडशी दोडामार्गार धरलो. पुलिशेक थळाव्यांनी दिल्ली 2 दिसांची डेडलायन. भोमा मार्गाक एकूय घर वा देवळाचो कुडको वचचो ना. वता जाल्यार सांगचो. सरकार प्लान बदलूंक तयार. मुख्यमंत्र्याच्या थळाव्यांक उतर. सोमारा प्लान दाखोवंक प्रेझेंटेशन. कुट्टी आपेवाळा रस्त्याची फायल कोणे तरी नाच्च केली. 5 म्हयने जाले गायब. आमदार मंत्री रवी म्हणटा चवकशी जातली. सरकाराक बदनाम करूंक कर्म. बंगालांत अल्पसंख्य हिंदूचेर अत्याचार. राष्ट्रपती राजवट लायात. टीएमसी सरकार बरखास्त करचें. विश्व हिंदू परिशद बजरंग दलाचें जिल्लोधिकाऱ्यांक निवेदन. टुरिस्टांची मस्ती. अंदू 1000 मायज तोपयांचेर ऍक्शन. दर्यावेळेर टायट जावपी 200, कोयर उडोवपी 500 मायज. वेळेर गाडयो व्हरतले 14 जाणांचेर ऍक्शन. मांद्र्या आशव्या जुनसवाड्यार 18 विला 71 फ्लॅटांक पंचायतीचो बावटो. आदीं 30 विलांक एनओसी. सरपंच म्हणटा उदक मांद्रेचें वच्चें ना. आमदाराची चीट खंय बायपास.